देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तान. आयची शुभ वार्ता जर तर आमी नियाळ केल्यार जेजू 12 जाणांक मिसावन दिता. वसा सर्गींचे राज लागीं पावला म्हणलो संदेश वापारीत वसा. वय थंडी जावन कोण पुरा क्रिस्ता थंय आसात आनी क्रिस्ताक कोणें पुरा बाबार्थ दवरून क्रिस्ताच्या मेटांनी चलतात तांकां एक जबाबदार कालेंगे म्हळ्यार सर्गींचे राज लागीं पावला म्हणली ही बरी खबर सगळ्यांक परगट करूंक आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. कशें स्थानीक जुवान सांगलें की पातका पाड करा आनी देवाक गुवा देवा सशीन गुवा म्हणून कशें स्थानीक जुवान सांगलें की आज हांवें आनी तुवें सांगचें तंत जावन आसा. ही एक आमचें काम जावन आसा. हर एकल्यांक क्रिस्ता विशयान सांगोवंक आसा. क्रिस्ता विशयान सांगतना ताका सोडवण मेळटा. क्रिस्ता विशयान सांगतना ताका पातका पाड करूंक जाता. पूण आमी जर तर संवसारा विशयान सांगता जाल्यार आमी जायतीं जाणां संवसारा विशयान सांगता. देवान म्हाका आनी तुका विंचलेलें संवसारा विशयान सांगोंक न्हय. ह्या संवसारान सेटल करूंक न्हय. भागार देवा सरशीन आमकां सेटल करूंक हर एकल्यांक. आमी देवा सरशीन सेटल जावंक आसा आनी हर एकल्यांक देवा सरशीन सेटल जावंक देवान म्हाका आनी तुका विंचला. ताकाच सेकंड कोरिंथी चॅप्टर 5 देवाचे उतार सांगता. कालें सांगता एकलो क्रिस्ता थंय एक जाता जाल्यार तो एक नवी रचना जाता. पोरणें सगळें तें केलां. सगळें नवें जालां. हें सगळें कोणाचें काम? देवाचेंच काम. देवानच आमकां नवें केलां. वय आनी एक आमकां एक जबाबदार दिल्या. कालें जबाबदार? हेरांक राज्य काडचें. हेरांक ह्या एक राज्य संधानाक हाडचें. हर एकलो देवाचे दुस्मान जावन आसा. देवा तोंड पयस आसात. पातका वरवीं ते देवा तोंड पयस आसात. तांकां हर एकल्यांक देवा सशीन हाडचें. क्रिस्ता थंय हाडचें. देवाचें येवजन कोणी नाश जावं नजो म्हणून हर एकल्यांक ससनाचें जिवीत मेळा जाय म्हणून मोगाच्या भाव भयणीनो म्हाका आनी तुका देवान विंचलेलें तें जावन आसा. आज आमी कितें करना आसा? आज हें सोडलां आमी. हें सगळ्यांनी सोडलां. आज आमी संवसाराच्या संगती विशयांत आमी चड गामान दिवन आसा. आज आमी खंयच्या विशयान कामान दिवन आसा? कशें फ्युचर बांदचें, कशें तें बांदचें, कशें हें करचें, तें करचें, हें करचें. पूण कितलीं जाणां पातका विशयांत पाताक कितले मरेगार तुका हेमकोंडाक आपूण व्हरता. ससनाच्या उज्याक व्हरून वेता. देखून पातका पाड कर आनी क्रिस्ता थंय घुंव म्हणली ही शुभ वार्ता आमी काणकोण वेता. खंय मेळना आज. सकट खंय गेल्यार विजा मेळटा. खंय गेल्यार तुमकां भुरगीनांतल्यान भुरगीं दिता. बोरांत उदानांतल्यान बोरांत उदक दिता. तुमचे सगळे कश्ट परिहार जातात. तें देवा सशीन येया. घोडगड्यांतल्यान तुमकां राखता. तें करता, हें करता. एंत संवसाराचें पुराय ह्या संवसारांत कितें आमकां आमच्या फ्लॅशाक कितें जाय एंत सांगून आसात. तें न्ही सांगूंक. सर्गींचे राज लागीं पावला. पातका पाड करा. क्रिस्ताचेर बाबार्थ दवरा. तुमकां सोडवण मेळटलें. ही बरी खबर परगट करून देवान म्हाका आनी तुका विंचला. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो म्हजें काम हें जावन आसा. कोणी नाच जावं नजो मोगाच्या भाव भयणीनो. देवाच्या काळजाची आशा ती. कोणी नाच जावं नजो. आनी सारकेंतल्यान सर्गींचें ससनीक जिवीत जोडिचें म्हणून तशें ताचो उद्गारांत आमी पळोवंक गेल्यार सगळ्यांकी म्हजें शीस करा. सगळ्यांकी. जेजू सांगता वचा उद्गारांत मातेवाच्या 28 अध्यायाचें इगर्जमातीचें उद्गार पळोवंक गेल्यार सगळ्यांक म्हजें शीस करा. संवसाराच्या आखेर पर्यंत हांव तुमचे सांगात आसतलों. वचा. आमेन.